जो अमोघा भाव बनी नो ना वार्ड फिलोसोफर फ्रेंच फिलोसोफर जीन पॉल सार्त तो तजा मरणा तो निरसताना निमान्य गड़िये तो मरताना ताने उसारेली उतरा एक गड़ी चीज दिन ऐका ताने मुळे ओ गॉड इफ देर इज अ गॉड सेव माय सोल इफ देर इज अ सोल म्हणालो आणि मेलो ओ गॉड इफ देर इज अ गॉड सेव माय सोल इफ देर इज अ सोल म्हणालो आणि मेलो म्हणजे ये देवा तू आसाय तर मुझो आत्मा बचाव कर जर तर मुझे ते एक आत्मा आसा तर म्हणालो आणि मेलो ये देवा तू आसाय तर मुझो आत्मा बचाव कर जर तर मुझे ते आत्मो आसा तर म्हणालो आणि मेलो म्हणल्याचो अर्थ कितें ये देवा तू आसाय तर आसा म्हणून नाका समजोनी ना नाव वाडदीक फिलॉसॉफर जंटो तत्वशास्त्री पूण देवाचे ओळख ना आत्मो बचाव कर जर तर मुझे ते एक आत्मो आसा तर पूण ताचे ते एक आत्मो आसा म्हणून तो नेना लेकिन भाव भयणी न हंगासल्या तुका आणि म्हाका आमकां जर तर देवाची करी ओळख ना आमी देवाक ओळखाना तर आमी देवाचो मोग करूंक शकना म्हज्या फाटल्या 18 वर्सांच्या ह्या मिसावांत दैवीक मिसावांत आमी जैत्य पटी इस्कॉलांनी कॉलेजींनी जैत्य इस्कॉलांनी कॉलेजींनी रित दिल्या पयले सगळ्या आंध्रांत एक पावटींनी दोन पावटींनी थोड्या इस्कॉलांनी कॉलेजींनी खळनासतना हर एक वर्सा 7 पावटी या 8 पावटी एक पटी हांव इस्कॉलांत रेती दिवन आसतना आमी भुरग्यांक विचारलें हांगासल्या तुमच्या पैकी कोण तुमी सगळें देवाचो मोग करतात सगळ्यांनी हात वयर घाले कोणाकच सोडिनासतना सगळ्यांनी हात वयर घालो हांव आमी देवाचो मोग करता म्हणून टिचरांनी हात वयर घालो ते इस्कॉलाचे प्रिंसिपल एक सिस्टर तिने हात वयर घालो वय हांव देवाचो मोग करता म्हणून आज सगळ्या घाला म्हळ्या हांवें आनी एक सवाल विचारलें ताज्या उपरांत हांगा आसल्या तुमकां कितल्या जाणांक देवाची खरी ओळख आसा हात उबारा म्हळें हांगा आसल्या तुमकां कितल्या जाणांक देवाची खरी ओळख आसा हात उबारा म्हणटाना भुरग्यांनी हात उबारूंक नात टिचरांनी हात उबारूंक नात प्रिंसिपल सिस्टरांनी हात उबारूंक ना हांवें म्हळें देवाची ओळख ना म्हणटात खंयच्या देवाचो मोग करतात देवाची ओळख ना म्हणतात तर खंयच्या देवाचो मोग करतात भिये नाकात भाव भयणीनो म्हाका हे म्हज्या जिवितांतली 33 वर्सां हांवें तुमकां सांगलां 33 म्हळ्यार 33 30 आनी 3 वर्सां मोत 3 वर्सां आमी देवाक खऱ्या निजा देवा ओळखाना तल्लो आनी त्या प्रायर म्हाका म्हजी वर्द जावन 5 वर्सां जाल्लीं ताज्या पयलें 16 वर्सां हांव सेमिनारींत आसलो पूण हांव आसा तुजे समय आसा खरोस आसा म्हणल्यार देवाची म्हाका ओळख तेजोळ पर्यंत नातल्ली इस्कॉल शिकोवणी 7वी जावन 10वी जावन पीयुसी जावन कॉलेजी जावन फिलॉसॉफी जावन थिओलॉजी जावन मागीर इंडियन स्टडीज जावन म्युझिक स्टडी जावन डान्स स्टडी जावन संस्कृत स्टडी जावन हे सगळें दुसऱ्या दुसऱ्या धर्माची स्टडी केल्यार म्हाका हांव आसा म्हणल्यार देवाची ओळख जावंक नातली 33 वर्सां पर्यंत देखून हांवें तुमकां सांगलां हाज्या पयलीं एपटी सांगलां हांवें तुमकां वेन आय वॉज 33 आय वॉज सेट फ्री बाय जॉन 3:33 म्हणून चवार पटी सांगतना कितें हा बाबो 3:33:33:33 म्हणटा वेन आय वॉज 33 आय वॉज सेट फ्री बाय जॉन 3:33 म्हळ्यार म्हाका 33 वर्सां जाल्ल्या वेळार म्हाका सुटका दिल्ली म्हाका देवाची खरी ओळख दिल्ली जुवांच्या वांजलांत आवस्वर 3:33 कितें म्हणटा एकडे एका जॉन 3:33 जो कोण ताची साक्ष स्विकार करता कोण ताची साक्ष म्हणजे कोण देवाचे उतार स्विकार करता तो देव
तो देव सत्यवंत म्हणून रुजू करता तो देव सत्यवंत म्हणून रुजू करता ऐकलंगे मका सत उगडा पेंदल्ले हंगा सर जॉन 3:33 देखुन सर हांव पयलीं न्हू देवाचे तुमकां गुंडायन फाटल्या 18 वर्सां ताणें वळख दिवन आसा हांव आसा करस आसा तुजे सवे आसा म्हळ्यार देवाची खरी वळख हांवें तुमकां दाखोवन दिल्या आब्राम असो देव इजाक असो देव जाकोब असो देव आमच्या पुर्वजांचो देव मलगड्यांचो देव त्या देवा वर्सान ते गुंडायन सगळी समजोनी हांवें तुमकां दिल्या आज तुमी मात्र क्रिस्तांव मात्र न्ही क्रिस्तांव जाल्लो लोक जायतो लोक हें उतार आयकोन खरें आनी जा देवाक वळखता आमी वाचता एक्झोडस चॅप्टर 3:13-15 म्हणजे निर्गमनाच्या बुकांत अवसवर 3:13-15 कशें देव आपणाची वळख मैजेक दिता हांव आसा खरोसो आसा म्हणल्यार त्या देवाक मैजे कशें जाणा जाता देवाक वळखल्या उपरांत तो देवाचो मोग करता देवाचे उतार तो स्विकार करता आनी देवाच्या उतरां प्रमाणे देवाच्या परजेक तो इजिप्तांतलो इजिप्ताच्या गुलामपणांतलो सोडयता आयका एक्झोडस चॅप्टर 3:13-15 मैजेन देवाक म्हळें मैजे देवा लागीं त्या सिनाय पर्वतार जलच्या बोल्या कडेन उबो आसा आनी उलोवन आसा आनी म्हळें बरें पळय हांव इज्रायलिता सशी वचून तांकां अशें सांगता तुमच्या पुर्वजाच्या देवा तुमच्या पुर्वजांच्या देवान म्हाका तुमचेशी धाडला म्हाका तुमचे सशी धाडला म्हणून हांव इजिप्तांत वचून तुज्या परजेक सांगता पूण ती म्हाका विसरतली ताचें नांव कितें तुमच्या पुर्वजाच्या देवान आब्रामाच्या देवान इजाकाच्या देवान जाकोबाच्या देवान म्हाका तुमचे सशीन धाडला म्हणून हांव त्या परजेक इजिप्तांतल्या परजेक सांगता ती म्हाका विसरतली तेन्ना हांव तांकां कितें सांगू तुजें नांव कितें म्हणून विसरतलें हांव तांकां कितें सांगू आनी देवान म्हळें देवान मैजेक म्हळें जो हांव आसा तस्सू हांव मुखार आनी फुडें उलोवन फुडें मुखार सोनू देवान म्हळें तुवें इज्रायलितांक अशें सांगूंक जाय हांव आसा पळय तुवें इज्रायलितांक अशें सांगूंक जाय हांव आसा तुवें इज्रायलितांक अशें सांगूंक जाय हांव आसा तर भाव भयणी हांगा आसल्या हरेकल्या भावा भयणीन आयका तुवें इज्रायलितांक म्हज्या परजेक अशें सांगूंक जाय हांव पयलें देव आसा गे नांगे म्हणलो दुबाव पयस करा देवा सागी म्हणल्यार सवाल तुमच्या मुखार आसा जाल्यार खंडीत तुमकां देवाचो मोगिना देवाची वळखिना देवाचो आदारिना तुमकां सलवासावीना तुमच्या आत्म्याची बचावीना देखून हांवें तुमकां सांगलें हे देवा तूं आसाय तर आसा गे नांगी म्हणली समजोनी ताका ना बुद्वान मनीस तत्वशास्त्री फिलॉसॉफर म्हजो आत्मा बचाव कर जर तर म्हजे थंय आत्मा आसा तर जायत्या जाणांक आत्मा आसा म्हणून ही हांगा खबर ना देखून कुडीच्या गरजां खातीर मात्र कुडीच्या खाना खातीर मात्र कुडीच्या वाडावळे खातीर मात्र कुडीच्या सोबाया खातीर मात्र कुडीच्या धादोसकाया खातीर मात्र जायतो लोक येता हांगा मागण्याक येता म्हाका बरें जायचें म्हजी पिडा गुण जायचे म्हजी तकली फटाफट रावाचे न्ही हांव आसा पयलें तुमच्या मतीन ताव न्हू हांव आसा गी म्हणलें सवाल काडा देव आसा एन्स म्हजे नांव म्हणटा देव एन्स हांव आसा तुमकांय आसा तांकांय आसा आदी आसलो आतांय आसा मुखारय आसा हांव आसा आयका मुखार आयका हाणें म्हाका तुमचेशी धाडला हांव आसा म्हणल्यारच म्हाका तुमचे सशी धाडला उपरांत देवान मैजेक म्हळें तुवें म्हज्या परजेक इज्रायलितांक अशें सांगूंक जाय सर्वेस्पर तुमच्या पुर्वजांचो देव देव आब्रामाचो म्हणजे पुर्वज आब्रामाचो देव देव इजाकासो इजाकासो देव देव जाकोबासो जाकोबासो देव हाणें म्हाका तुमच्याशी धाडला हा तुमच्या पुर्वजांच्या मालगड्यांच्या आब्रामाच्या इजाकाच्या जाकोबाच्या देवानच म्हाका तुमचे सशी धाडला मुखार हेंस म्हजें नांव सदांकाळ आनी फुडल्या सर संत पुडल्यो मुकल्यो सर संतत्यो यस नांवान म्हाका उलो मारतल्यो खंयच्या नांवान हांव आसा तर मोगाच्या भावां भयणीनो हांव आसा म्हणल्यार देवाक तूं आनी हांव आमी वळखात हांव दर आज तुवें आनी हांवें आमी जाणा जायसय हांव आसा म्हणल्यार देवान तुका आनी म्हाका दिला वर्तो उपादेस पयल्लो उपादेस द्वितीय नियम अवस्वर 6:4 कितें म्हणटा आयका बूक ऑफ डिट्रॉनॉमी
chapter 6 verses 4 onwards. Dvitiya niyamant avasvar so ani vol chartavan avasa mulla devak tacha taka volkatelya tacha burgyani tacha parjyan tacha kosho mokarize mulle amka devat utar sangta aika aik israel aik israel aik mujhe parjya aik mujhe burgyano sarvespur सर्वेस्पर सर्वेस्पर एकलोस आयका सुकोणी दोगा देवांची सेवा करी नका चाकरी करी नका तामें कितले पोटी भोबमान भोबमान संगला सर्वेस्पर तुकाने मकाम का एकलोस सर्वेस्पर एकलोस अमसो देव एकलोस अमसो देव सगळ्या तुझ्या काळजान देखो नो एकलोस देव हवा सामला काम जाना जला मुझो देव एकलोस हम कालस बाबी नो काल ने परचे दिसा ब्रेस्तार आम्ही गेल्या घर भेटेक आणि घरा भेट दिल्या वेळार एका घरांत एकलीच बहीण रावता सगळो दीस ती काम करता घरा येता नितळ करता सगळे ती करता आणि राती ती म्हणजे एकली रावना ती तिके पयस असल्या तिच्या आवयच्या घरा वचून रावता आणि ती जे एकल्याचे मात्र घर त्या परिसरात उरल्याचे बरं अनभावार्थ त्यांचे आणि अनभावार्थी येऊन तिका मस्त जायते दसतात काही आणि त्याच्या तिच्या घरा मुकल्यानं एका जाग्यार भूताची पुराय पूजा जाता हे जाता आणि काही कातरतात कोंबे कातरतात काही आणि बॉब मारतात कोला करतात पुऱ्या करतात म्हणून देखून हिच्याकडे वसवन ताणे इसारले चंदा इसारले तुम्ही तिचे वंती की दिजे आमचे हे असा वर्षान वर्ष आम्ही करता इतले कोंबे कातरूंक असतात दिजे म्हणून तिने जाब दिली धैर्यान म्हाका असो एक देव नीज देव खरो देव त्या एका देवा शिवाय हांव दुसऱ्या कोणाकच कांयच दिना म्हज्या देवाक मात्र हांवें संपूर्ण तरान हांवें ताका आराधन करचें आनी ताका हांवें सत मानचें म्हणून धैर्यान तिणें जाप दिली प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड आमी कितें करता वयगी जायत जायत वरा वरा तुमी करा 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 जायत गी धर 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 हांवें दिता तुजी पुजा तूं कर म्हजी पुजा हांव करता ना सरस पर हांव एकलोस करस ती ना समजणं करतात करून देत पण तुका कितले देव असतात कितले देव असतात हाज्या पहिले हांवें तुमकां दाखलो दिल्लो हांव सुमार वर्सां पयले हांगा नातुलां तेदाळा 1990 आनी 8 इसवेन 1998 पयले फटी हांव हांगा रिती दिवंक आयल्ल्या वेळार आमच्या कारकुळच्या आत्तुरांत 5 दिसांची रिती दिताना थंय आत्तूर ही गजे लगीस आमच्या एका पाद्र्याबाच्या आवय बापाचे घर आसा लगीस 5 दिसांची रिती जाल्यार पयलो दीस दुसरो दीस तिसरो दीस पळयलें ती येवंकूच नात घरची कोणी येवंक नात पाद्र्याबाच्या घरची सो त्या दिसा रिती जाल्या उपरांत हांव तूं गेलो तांगेर सांजेर एक भेट दिव्या कितें हुशार नात गी घरा कोणी नात गी पळया म्हणून सो त्या दिसाची रिती जाताना इगेचे तर हांव सट पयस ना 1 किलोमिटर ही बरें करनासात घरा सांजेर आंगणांत बसून पासाय मारन पट्टांगा मारनासात दोगांय आमी सारले 4 दिसांव रेतीर जाता तुमी कोणी येवनात दिसोनात देखून हांव आयलो तुमकां मेळोंक कित्याक येवनात गी म्हळ्या हांवें ताका पाद्र्याची आवय म्हणाली रेतीरेक आयल्या कितें मेळटा रेतीरेक आयल्या कितें मेळटा देवाची ओळख जाता खरें देवाचे उतार दिवन खरो देव नीज देव एकच देव बरो देव कितें करूंक शकता म्हळ्यार आमी दाखोवन देता हांव कितें मेळटा म्हणटाय देवाची कोण देव कोण म्हण कळटा म्हळ्यार हांवें तिका तिणें कितें जाप दिलें करता सागी जावं पुरो तिणें खुशालकायेन म्हळें म्हाका म्हजो तूं गो म्हजो देव म्हणाली म्हाका म्हजो तूं गो म्हजो देव म्हणाली कोणें सता विरोध कोणें देवाच्या उतरां विरोध कितें म्हळ्यार म्हाका सोसाना हांवें काडिल्ल्या उतरां सांगलें तुजो गोव म्हळ्यार कोणाच्या गोवाक तुजो देव करताय गी म्हळें हांवें तुजो गोव मारताना तूं कोणाच्या गोवाक तुजो देव करताय गी म्हळें हांवें पती परमेश्वर ना देव असो जागो जावन तुझ्या गोवान या भावान भयणीन या आवयन या ससुमायन या मावान कान घेवंक साधत ना आनी कान गेलो गेलो तूं पोंडाक ससनाच्या ससनाक हांव सर्वेस्पर देव मुखार आयका सगळ्या तुज्या काळजान देखून तुवें इज्रायला म्हज्या परजे म्हज्या पुता म्हज्या दुवे तुवें तुज्या सगळ्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान तुवें तुज्या सगळ्या आत्म्यान सगळे तुज्या सक्तेन तुवें तुज्या सगळ्या सक्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवासो मोग कर सर्वेस्परा तुज्या देवासो मोग कर खऱ्या देवासो तूं मोग कर वर्तो उपादेश पयलो उपादेश सगळ्यांक सगळ्या मनशा कोळाक देवान दिलो उपादेश कोणाकच ह्या उपादेशात हांव एक्सेप्शन म्हणटा आमी ना तुका या म्हाका म्हज्या पुर्वजांक मालगड्यां बापायक या आवयक तुमच्या दुवांक या घोवांक या भयणीक या भावांक सुनांक या जावयांक
असो देव एकलस देखनुस मार्क वचनाल अंत मैं वस्ता मार्क चैप्टर 12 वर्सेस 28-30 मार्क शुभ वर्तमान आवश्यक बारा वो अट्ठावी वीस शास्त्रियां पैकी एक शास्त्री आता परत शास्त्री म्हणजे शिकपी जाणू जाण असलो जंटो शिकलो बुद्धवंत मेस्त्री शिक्षक लेक्चरर प्रोफेसर शास्त्रा मधलो एकलो शास्त्रा मधलो हांवें म्हळें न्ही शास्त्री म्हळ्यार शिकल्लो शिकपी जंटो शिक्षक लेक्चरर प्रोफेसर बुद्धवंत मनीस शास्त्रां पैकी एकलो जेजू साधू सेवा लागी करतालो जेजू साधू सेवा लागी अशें उलोवन आसताना करताना त्या तर्काक कान दिवन जेजू उलयताना कान दिवन आसा ओ तांणी विचारलेल्या सवालाक कितें जाप दिता म्हूण कान दिवन आसल्लो जेजून तांकां सारकी जाप दिल्ली जेजून त्या साधू सेवांक सारकी जाप दिल्ली पळोवन तो मुखार आयलो तो मुखार आयलो आनी सर उपादेसां भितर आनी सर उपादेसां पैकी जे 10 उपादेस दिल्यात कानूना दिल्यात काही दे दिल्यात या सर उपादेसां पैकी पयलो कनसो पयलो कनसो आता तेन सवाल हांव तुमकां विचारता तुमच्यो रिवाजो तुमच्यो रिती तुमच्या समाजांतली कार्य पुर्वजांच्यो म्हण्यो गाद्यो आणि कायदे कानूना संस्कृती आबाक व्हडली मायक पळय तांच्या पुर्वजांत हांव देवान आयिल्लें सगळें शिकोवण हे सगळें सर उपादे सांगता घाला सर कॉन्स्टिट्युशना सांगता घाला मनशान केल्ले सर कायदे सांगता घाला सगळ्या संवसाराक खंयच्या खंयच्या गांवांत खंयच्या खंयच्या राष्ट्रांत खंयच्या खंयच्या देशांत आसले सगळे कायदे वट्टू घाला या सर कायद्यां पैकी या सर उपादेसां पैकी पयलो कुनसो ऐका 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 म्हणून सवाल करी लागलो म्हणून सवाल करी लागलो जेजून ताका जाप दिली जेजून ताका जाप दिली पयलो उपादेस पयलो उपादेस हो आयक तू इस्रायल आयक तू इस्रायला सर्वेस्पोर आमचो देव पयलो उपादेस तुका आणि म्हाका हांगा आसल्या दादल्यांक तशें स्त्रियांक बायलांक तशें घोवांक धुवांक तशें पुतांक ओ आयक इस्रायला सर्वेस्पोर आमचो देव सर्वेस्पोर तुजो आणि म्हजो आमचो देव तो एकलोच धनी तो एकलोच तुजो आणि म्हजो आमचो धनी सगळ्या तुझ्या काळजांत देखून हांव आसा म्हणल्यार त्या एका खऱ्या निजा देवा सरस्पराक सगळ्या तुझ्या काळजान सगळ्या तुझ्या आत्म्यान सगळ्या तुझ्या मनान सगळ्या तुझ्या मनान आणि सगळे तुझे सगळ्या तुझ्या सत्तेन सर्वेस्परा तुझ्या देवासो सरस्परा तुझ्या देवासो तुवें मोग करसो देखून ह्या उपादेसा मुखार खंयचोय कायदो ओडलो न्ही खंयचेय खाणून ओडले न्ही खंयचीच रिवाज ओडली न्ही खंयच्याच ओडिलाचे उलोवणे या बेश्टोवणे कांयच न्ही कोणाकी न्ही सबार पटी हांवें अबुधाबी रेतीर दिल्या सगळ्या गल्फांतल्या सर राष्ट्रांनी दोन पटी थोडे पटी तीन पावटी थोडे कडेन चार पावटी रेतीर दिवन आयला आणि अबुधाबी हांवें तीन पटी रेतीर दिल्या वेळार हरेका रेतीर एक हजर आसली एकली भयण गांवांत आयली रजेक रेजर गांवांत आयल्या वेळार दोन वर्सां पयले ती म्हाका फोन कर म्हणटा फादर तुमच्या सोनवाराच्या रेतीरेक येवंक म्हाका बरें मोन आसा फादर हांवें सांगले ये न्ही हांव हांगा पयसल्या कल्याणपुरतान उलयता ये कितले पयस आसा कल्याणपुरतावन हांगा त्या आशिर्वाद जातल्यो रेतीर्यो ये म्हाका येवंक जाय फादर हांवें सांगले ये सोनवारा सकाळी न्हवतान तीन वरां पर्यंत रेतीर आसा कळनासतना आसा रेखा सोनवार आसा ये पूण म्हाका येवंक जायना फादर कित्याक जायना म्हळ्यार हांवें तुका येवंक मोण आसा म्हणटा कितें येवंक जायना म्हळें हांवें म्हजी सासूमाय म्हाका येवंक सोडिना फादर म्हणाली कितें म्हणाली म्हजी सासूमाय म्हाका येवंक सोडिना म्हणाली खंय रेतीरेक देवा सरशी येवंक देवाचे उतार आयकूंक तिका तिची सासूमाय कोण अडकळ पळया नेगी तर सासूमायचे उतार चड गरजेचे नेगी देवासो पयलो कायदो तुका मानूंक नाका सासूमायचे उतार पाळूंक जाय न्ही आनी एपटी जाल्ली गजाल ओबामा म्हाका बेंगलोरतान फोन करता हांवें बेंगलोर जायत्यो रेतीर दिल्यात सुमार पांच वर्सां स वर्सां कळनासतना हरेक वर्सांत एक पांच स रेतीर दिताना हरेक पटी येताली वेताली म्हळ्यार सकाळीं सांजेर वसूंक आनी हांगा डिवायनांत पांच दिसांची रेतीर जाताना ओ बाबा म्हाका फोन कर म्हणटा फादर म्हाका थंय येवन रावन रेतीर करूंक जाय फादर हांवें सांगले ये हरेक हप्त्यांत रेतीर आसा म्हयन्यान दोन कोंकणी रेतीर आसात एक इंग्लीश आसा एक कन्नड आसा खंयच्या रेतीर आसा ये पूण म्हाका येवंक जायना फादर कित्याक जायना म्हळ्यार
नी कितें येवंक जायना. न्ही घरा व्हडलो एक पेटो पसरलो आसा, तो आसता पर्यंत म्हाका येवंक जायना फादर. तर देवा सरशी येवंक तुजो पेटो तुका अडकळणी गी, देवा सरशी येवंक तुजी सासूमाय तुका अडकळणी गी, देवा सरशी येवंक तुजो घोव तुका अडकळणी गी. आमच्या कुड्या येता म्हणून एकली फोन कर म्हणटा. एकली बहीण म्हणाली, फादर म्हाका रेत्री घेवन बरो मोहन आसा फादर, ये जे म्हण भक्ता फादर. हांवें सांगले, ये हरेका सोनवार आसा, पूण गोवान तुळणार आसा फादर, गो पिडेस्त ताजी सेवा साखरी करूंक. हांवें सांगले, ताजी सेवा साखरी करूंक एक दीस कोणाक दुसऱ्यान दवरूंक जायना. हे तुजी भुरगीं नात, हे कोणी सयरी धरी नात. न्हय न्ही, तो मरता पर्यंत म्हाका रेत्रे येवं जायना म्हणाले. तर वेगळी मरोन दी म्हणले, ना ताका येवंक ना तुका येवंक अडकळ. हांगा येवन मागिल्ल्या वरी ताका थंय बुजोन मेळटा, मात्र धैर मेळटा, मात ताका भलायकी मेळटा. म्हजो देव म्हजो सरस पर म्हाका मात्र न्ही, हांवें ताका सत मानलेल्या वरी, हांवें ताजो मोग केल्या वरी खंडीत जावन थंय आंतुळणार आसल्या म्हज्या घोवाक तो आपरता गूण करता, ताका सकत दिता, बळ दिता. मात्र न्ही, हांवें आयकल्लें वचून ताका दिवन ताका बुजोन दिवेत, ताका धैर दिवेत, ताच्या आत्म्याची बाचावी हांवें जोड दिवेत म्हणलें आमच्या मती केना. अस जाल्यार खडक्क काय दे, हांव कितें धकले कित्याक दिता म्हळ्यार समजून घेया भाव भयणीनो. निमान घडये वय हांव संसाराच्या राट्टावळींनी आसलो, तुजो मोकरो म्हाका वेळ ना तयल्लो. देव म्हणटा, हय तुका आतां स्विकार करूं, म्हाका वेळ ना, वस. देखून कितें तो काय तो परतनवास, सर उपादेसा पैकी पयल्लो उपादेस वो कितें तो परतनवास. आयक तू इज्रायल, आयक तू इज्रायला, सर्वेस्पोर आमचो देव, सर्वेस्पोर तुजो आनी म्हजो आमचो हर एकल्याचो देव, सगळ्या मनशाकडचो देव. तो एकलोच धनी, तो एकलोच धनी सगळ्या तुझ्या काळजान, त्या सरस्पराक तुवें सगळ्या तुझ्या काळजान, सगळ्या तुझ्या आत्म्यान, सगळ्या तुझ्या आत्म्यान, सगळ्या तुझ्या मनान, सगळ्या तुझ्या मनान, आणि सगळ्या तुझ्या सत्तेन, सगळ्या तुझ्या सत्तेन, सर्वेस्पोरा तुझ्या देवासो तुवें मोग करसो, त्या सरस्पर तुवें मोग करसो. काल मागण्याक 120 पर्यंत आसली, विनवणेच्या मागण्याक. आनी जायत्या आवय बापायन भुरग्यांक आपण हाडिल्लें. हांव 3 मागणें सोलोन व्हरता, सोलोन व्हरता. हांवें पळयल्ल्या पैकी आयल्या थोडे भुरगे पास जायचे खंय, तांकां देवाचें बेसांव जायचें खंय, हेने तेणें पळयतात. आमी सकट तांच्या खातीर देवाक उलो मारता हांव, आनी हेने तेणें पळयतात सकट हात उबारन देवाच्या स्तुती करताना हे हात बांदून आसात, हे हात जोडूंक सांगतना हे हात फाटल्यान दवरून आसात. मागीर सगळें जाल्ल्या उपरांत ती आवय म्हणटा, फादर तिके तकलेर हात दवरून मागा. हांवें सांगलें, मागा ना म्हणे. सांगाता घेवन आमी मागतांव, सांगाता घेवन आमी हाता हात धरून मागतांव, सांगाता घेवन हात उबान मागतांव, सांगाता घेवन आमी हात उबान मागतांव. आज हांवें पळयलें स्तुती करतना थोड्यांचे हात वयर वसनात. देवान आशीर्वाद घालचो कसो तुमचेर, पहिले तेच सातांनी तुमी बरें येतात न्ही गी, कशें बळ दिवचें तुमकां. आमी हांगा सगळो दीस देवाची स्तुती करूंक तुमकां शिकयता. पहिल्यार तुमी त्याच सातांनी परिक्षा बरोवंक आसा, पहिल्या त्याच सातांनी तुमी हर एक काम करूंक आसा, त्याच सातांनी तुमी तुमचो फुडार जोडूंक आसा. आज तुमी ते तुमचे हात देवा समर्पण दिनात, त्या हातांत बळ कशें मेळचें. गरजे खातीर मात्र फादर आमचेर आशीर्वाद घाला, तकले हात दवर मागा. आमी मागल्या मान मेळटा गे, वळखण घेया. तुमकां करो देव निज देव आसा, सरस्वत देव आसा, सत्यवान देव आसा, बळवान देव आसा, ताका आसात म्हळ्यार कांयच ना म्हळ्यार वळखण घेया. नांदर तुमकां कश्ट सुखचे ना, कंडे सुखचे ना. केवळ हांगा काल मागण्या कायल्या वेळार केदाळे सोमिया तू म्हाका जाय, तुजो आदार म्हाका जाय. सगळ्या काळजान मोना सक्तेन आत्म्यान म्हणटा, सगळ्या मोलान दोळे उक्ते दवर आयका, दोळे बंद करून थंय न्हीद काडी नाका सैताना सांगता. सगळ्या मोनान म्हळ्यार देवत उतार आमी आयकताना उर्बे बंद जायचे, उर्बे बंद जायचे, आयकताना आमी चतुर जायचे. सगळ्या सक्तेन बरंक निट्ट बसून दोळे सोन खाण उक्ते दवर सुडसडीत म्हळ्यार तशें जाय की नाका की आजयेन डंबर हाडटा केदार सोनवार आसा आजयेन सुरू जालें देखून हांवें उदारें दवरलें हांगा. निट्ट बसून ताका म्हणटात हांव
मुद्दा सोम्या मुखार आसा. कशें दनया मुखार गेले कशें आमी खंय इशून तशें पळय आसा कशें सांगिल्लें आयकता हांव. एका पुलिसा मुखार उबार रावतना, एका जड्जा मुखार उबार रावतना, एका व्हडल्या वडिला मुखार उबार रावतना आमचे दोळे ताकात पळयतात कहाणी आयकतात हात पांय बरे जातात निंगे सट्ट निट्ट जातात. सगळ्या मनान देवाचे उतार वाचून समजून घेवन स्वीकार करून सत जाणा जावन म्हाका म्हज्या खऱ्या निजा देवाची वळख आसा जन्मय आसा हांव सत जाणा जाला. सगळ्या काळजान म्हज्या काळजान पयलो जागो म्हज्या देवाक नाही म्हाका नाही म्हज्या आवयक या बापायक नाही म्हज्या भावाक या भयणीक नाही म्हज्या बायलेक या घोवाक नाही म्हज्या पुताक या दुवेक. जेन्ना तुम्ही देवाक दिवसो जागो आम्ही सांगला हाच्या पहिले सांगता आज पत्त्यान सांगता देवाक दिवसो जागो तुझ्या पुताक दिताय पळय तुझो पूत चड काळ वांचो ना. देवाक दिवसो जागो तुझ्या दुवेक दिताय तुझी दूर चड काळ वांची ना या तुझ्या हातांत उरची ना. देवाक दिवसो जागो आणि वेळ तुझ्या बिझनेसात दिताय तुझ्या बिझनेस धरणीक शेवटताले तू चड काळ तुझ्या बिझनेसांत वयर येवचो नाही. देवा दिवसो जागो तुझी कूड सोबंको आणि फायलवाना बरी व्हडलो हिरो जाताय तुझ्या कुडीक एक ना एक दीस मारेकार पिडा खंडित लागतलेस. सगळ्या तुझ्या सक्तेन म्हजे दोळे देवाक वाखाणतात म्हजे देवा म्हजे कान देवाचे उतार आयकूंक अत्रेकतात म्हजे हात सुटसुडीत जावन वय हरेक कामांत देवाच्या हरेक कामांत हांव धावन धावन म्हळ्यार बरी हात मेळोन म्हळ्यार बरी सगळ्या सक्तेन म्हळ्यार अर्थ तो हांव उरता हांव बसता हांव हात उबारता हांव बोब मारता देवाचे उतार सांगता बोब हात मारा देवाक आनी ताची स्तुती करा म्हणून हात उबारा आनी ताची स्तुती करा म्हणून तुमचे नितळ हात उबारून ताका वाकाणा म्हणून पळयत पसा वासा भावा भयणीनो ते आपल्याक आनी इल्लें दिल्लें पावता म्हण चिंती नाकात. सगळ्या सक्तेन म्हळ्यार अर्थ तो सगळ्या काळजान म्हळ्यार तुज्या काळजान पयल्लो जागो ताका तुजो घोव आयला केदाळा जल्मातावन तुजो घोव तुज्या सांगता येवना पूण तुजो देव जल्मातावन आयला तुजो घोव केदाळ पर्यंत मरता पर्यंत तुजो देव घोव तुजे समय ना पूण तुजो देव मरता पर्यंत तुजे समय आसतलो. तुजो पूत आयला तुज्या जिवितांत केदाळा अर्ध्या वाटेर आनी केदाळ मुसार आसतो आनी अर्धी वाट आवयच्या गर्भांत दवरच्या पयल्यान तो तुजे समय आसा आनी भुमीच्या गर्भांत पडल्या उपरांत तो तुजे समय आसा ताजो सगळ्या काळजान सगळ्या मनान सक्तेन अज्ञान मोग कर आनी पळय दादोस काय पळय कुडीची भलायकी पळय धैर पळय बळ पळय जनवाय पळय धेणी पळय आनी कितें जनवाय पळय उज वाड पळय कुरपा पळय वळता की नांगी पळय वळता की नांगी पळय देखून आज तो उपाय सांगले आनी तुवें आमी खरेंच पाळीचे तर या पाळता या नांगी म्हणजे समजाचे तर निर्गमनाच्या बुकांत धा उपादेसांतलो पयलो उपादेस कितें म्हणटा आवसभर वीस वळ दोन तावन स एक्झोडस चॅप्टर 20 वर्सेस 2-6 निर्गमनाच्या बुकांत आवसवर वीस वळ दोन तावन स कितें म्हणटा आयका. हांव सर्वेस्पर तुजो देव आयकलें गे हांव सर्वेस्पर जो आसा तसो हांव जो आसा तसो हांव देखून हांवूच तो म्हज्या भायर दुसरो देव ना म्हणटा आयका मुखार आयका हांव सर्वेस्पर तुका इजिप्तांतलो गुलामपणाच्या घरांतलो भायर काडलेलो ते दळा मात्र आज तुका भायर काडचो गुलामपणांतलो भायर काडचो एकलोच आसा कोण जेरी न्ही जेरीचो बापय न्ही कोण सरस्पर देव आज तुका तुझ्या कश्टांतलो भायर काडचो एकलोच आसा कोण तुजो इश्ट न्ही सरस्पर तुजो आज तुज्या पिडे शिडेंतलो तुका भायर काडचो एकलोच आसा कोण खंयचो एजंटलो या आनी खंयचो दाक्तर न्ही कोण आज तुजी खंत बेजार पुसून काडचो एकलोच आसा कोण खंयचो कावन्सिलर न्ही एकलोच कोण आज तुझे एकसुरपणान तुका सांगात दिवचो तुज्या इश्टाने इश्टीने घोवान्या बायल्यांनी एकलोच तो कोण आज तुका करी सता नितीची जनवाय दिवचो काळो कदम उजवाडा असो एकलोच तो कोण समजून घेया. ताजे भायर दुसरो ना आणि असा जाल्यार ताजे जाऊन तुका काय बरें जायना. हांवूच सरस्पर म्हणल्या बगर ताजे भायर दुसरो कोणूच ना आनी कोणाक तुवें आसा म्हण स्विकार केला तर ताजे वरी तुका कांयच जायना आसलें सगळें वगडायताय आनी विभाड करताय. आतां मात्र न्ही ससनाच्या ससना की देखून हांवूच सरस्पर मुखार आयक
मुझे शिवाय दुसरे देव, मुझे शिवाय दुसरो देव या दुसरे देव तुका आसचे नाही, आसचे नाही. आता सर सुकोणी गेल्यात की तुम्ही देव नाही झाला कर्शन गेल्यात की देव नाही झाला का तुकल दिला अंगी देव नाही झाला तर क्लेबा गेल्या गी देव नाही झाला त्या मूर्त्या मुखार या इमाजा मुखार या बम्म्या मुखार तुम्ही पडल्यात गी आयल्या दिसांनी तुम्ही पळयला मूर्ती पूजा विषयात हांवें दिल्ली शिकोवण ऐकल्या तुम्ही नाजे असा वी सी डी डीव्हीडी म्हाका ते आता उडास जाता हांव डिवायनंत आसतना फकडां की हांवें एक पेटी कोणी जायती वर्सां आमी सांगता वचून हांव भायर म्हणून एक दीस पिकनीक दवरलें भायर गेले आमी आनी आमी ते मैसूर मडिकेरी उतरून कुशाल नगर गेल्ल्या वेळार म्हजे सांगात असलो एकलो याद जाग थंय वचून तेंच्या आजे मुखार सर पडटा रेतीर दिवसो याद जाग त्यात दीस म्हाका कळ्ळें सक्कड आसात आमी आमच्या सक्कडा मुखार तो वचून थंय सर पडला ती भेर पडून मागता आमी सिदाय सरलें देवाचे उतार दिसा साहेब हांगा कोणा तकली ती नमस्कार करताय गी म्हणे देखून हांस सर्वस्पर देव देखून म्हजे भायर दुसरे देव आसचे न्ही आनी मूर्ती वा कसलेच वस्तू देखून खंयची मुर्ती देव न्ही त्या विशयान गुणायना सांगला खंयची मुर्ती खंयची माज खंयचे बॉम्बे देव न्ही देखून खंयच्याय वस्तूंच्यो मुर्त्यो तुम्ही करच्यो न्ही मुखार रुपणे करिनाका खंयच्याय वस्तूचे रसनेचे रुपणे करिनाकात जाऊं ते वयर मळबार मळबार आसल्या सूर्याचे जाऊं चंद्राचे जाऊं नखेत्रांचे जाऊं या मोडांचे जाऊं मळबार कितें तुका विचित्र विजमितां दिसतात खंयच्यायचे जाऊं वा सकला पृथ्वेर वा हांगासर पृथ्वेर पृथ्वीचेर सकला पृथ्वेर वा धरणी पोंदल्या उदकान ह्या धरणी पोंदा मेळ्ळा मेळ्ळा बंगार मेळ्ळा वज्र मेळ्ळा मोतया मेळ्ळा ये पातर मेळ्ळा ते पातर मेळ्ळात म्हण ते पुराय वस्तून कारण तांच्यो मुर्त्यो या बॉम्बे या इमाज्यो करच्यो न्ही आनी तुवें तांकां नमस्कार करचो खंयच्या मुर्त्यांक इमाज्यांक बॉम्ब्यांक तुवें हांवें आमी कोणी नमस्कार करचो न्ही वा तांची स्तुती करची न्ही या खंयच्या रचनेची स्तुती करची न्ही सुकोवणी करनाकात म्हळ्यार मनशाची स्तुती करूंक ना मनशाची स्तुती करूंक ना मनीसी रसनंत मनशा मान करा जय कार करनाकात खंयच्या सरसनेची तुम्ही मूर्ती करच्यो न्ही इमाज्यो करच्यो न्ही बम्मी करच्यो न्ही तुम्ही नमस्कार करचो न्ही मात्र न्ही स्तुती करची न्ही आनी कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव कित्याक हांवस सर्वेस्पर तुजो देव उडास करा उडास करा कालस मागण्याक आयली पयले पटी आयली आनी तातूंत एकलो रिटायर्ड मिलिटरीचो ऑफिसर आसलो ताच्या कुटुंबां सांगता काल रे मागण्याक आयल्या पैकी आनी तांचे कडेन उलोवन हांवें म्हळें आळे देवाच्या उतरां मुखान सत उगडापें जालां देखून ह्या संवसारांत सक्कड आमी ताका मोदें सरकला मोदें दवरचो आनी आमी सक्कड सरकलाच्या भोंवतोनी रावचे ताका वयर बसून आमी सकला बसोवंक म्हळ्यार आनी कोणाय की वयर बसून आमकां सकला बसोवंक ना खाली वयर बसोवचे ताका मात देखून तुका हांवें पयलें सांगलें आतां हांवें सांगता हांव कोणाय की वयर बसयना कोणाय की सकला बसा म्हणून हांव वयर बसता म्हणून सांगना तुम्ही पळयता हरियापेटी म्हजी शिकोवण जाल्या तक्षणां हांव हांगा शिकोवण जाली येवन तुमच्या सांगता बस शिकोवन देताना मात्र तुमच्या मुखार येवन तुमकां देवाचे उतार दिवच्या खातीर हांगा आनी कोणाय की म्हाका वयर दवरून म्हजी पुयकाले हें स्तुती करूंक या म्हाका वाखाणूंक हांव सोडिना आनी करिनाकात आनी कोणाय की त्या विशान पळय न्हू देवाच्या उतरां मुखान आमकां देवाची वळख जाली आमी ताच्या सांगता मेळोन देवाची स्तुती करूंक शिकल्या हांव आमी ताच्या सांगता मेळोन देवाचें आराधन करूंक शिकल्या हांव आमी ताच्या सांगता मेळोन ताचें आयकोन खऱ्या निसा देव वळखोंक शकल्या हांव साक्ष दिया स्तुती करची न्ही आनी कित्याक हांव सर्वेस्पर हांव सर्वेस्पर तुजो देव तुजो देव प्रतिस्पर्ध्यांक सोसिनांतलो म्हजो जागो कोणेकान गेल्यार हांव सोसिना लुसिफर म्हळ्यार आंजान देवाचो जागो सोदलो देव गरवलो की सांगा सांगा लुसिफर म्हळ्यार सैतानाचें जाळ म्हळ्यार त्या केसाटी तुमकां आयको मेळटा ह्या संसारचो अधिपती म्हळ्यार विशयान तुमकां आयको मेळटा लुसिफर म्हळ्यार श्रेश्ठ आंजान देवाचो जागो सोदलो देव गरवलो की देवाचो जागो आपणायचो म्हणून
चिंतन देव गरवले या त्या सुलसेपरान आदावकानी एवेक फोटोन देवासो जागो घेवको तंका पुसलायले देव गरवले देव गरवले उत्पत्ति ग्रंथ अवस्वर 3:9 किदे म्हणताय का उत्पत्ति ग्रंथ अवस्वर 3:9 जेनेसिस चैप्टर 3:9 दे वगो रावाना जेदना तुवानी हाँ ताजो जागो घेता या ताजो जागो कोणा की दिता दे वगो रावाना भावा बहनी ऐका सर्वेस्परा देवान दादल्याक उलो केलो आणि विचारले तू कहीं असाय तू कहीं असाय ताणे जाप दिली आणि ताणे जाप दिली तू बागेन चलताना तू त्या भागेंत चलताना तुझो आवाज हमें ऐकलो तुझो आवाज हमें ऐकलो ऐकलेंगी देव गो रावाना त्या सैतानान तांकां फटयले तू देवा बरी जातलोय म्हणून ताणें ताज्या पयले वर्सा जेनेसिस चॅप्टर 3:4 तानू आस ताणें फटयताना ताणें तांकां पुसलायताना ताणें तांकां फट मारन देवतान पयस करताना कितें म्हणटा ऐका तेरा सर्पान स्त्रियाक म्हळें तेत ना सर्पान स्त्रियेक म्हळें ना तुम्ही मरची ना तुम्ही मरची ना ते देव हे जाणा जेदना तुम्ही ते खातात जेदना तुम्ही ते खातात तेदना तुमचे डोळे उक्ते जातले तेदना तुमचे डोळे उक्ते जातले देवा सारखी तुम्ही जातल्यात हे कया देवा सारखी तुम्ही जातल्यात हे कया देवाचं स्थान तुमकां मेळटलो हे कया देवाची बसका तुमकां मेळटली केलें तांणी देव गरावलो नव्या वळींत ना आतां परतून ऐका जेदना तूं आनी हांव देवासो जागो आपणायता जेदना तूं आनी हांव हेरांक देवासो जागो दिता जावं दी तुमच्या बिजनेसाक जावं दी तुमच्या आस्तीक जावं दी तुमच्या ग्रेस्कायक जावं दी तुमच्या सोबायक जावं दी तुमच्या जनवायक जावं दी तुमच्या हंकाराक गर्वाक हांव म्हजे म्हाका म्हळें चिताप दवर तर देवाक तुमी लेखिनात पेल्याक तुमी मानिनात तुमीच देव म्हळ्ळ्या बरें तुमी जियेतात कितें जाता ऐका सर्वेस्परा देवान दादल्याक उलो केला आनी म्हळें तू खंय आसाय जे थंयच राव खंय आसाय तूं ताणें जाप दिली आनी सर्वेस्परान विचारलेल्या त्या सवालाक तो जाप दिन म्हणटा हांव हांगा आसा हांव लिपोवन आसा देखून ताणें फटयलें देवसारान फटयलें पूण देवासो जागो ताका मेळ्ळो ना बदलाक देवा तो पयस गेलो पळयान गे देवस आदार सुकलो तुमकां सांगता आतां फादर जेरी सांगा तो तुमी बरें नासल्यार फादर जेरी तो तुमकां उपकार जाता की अनुपकार जाता तुमी सांगा आ तुमी म्हाका उपरोटल्यार तुमी म्हाका उपरोटल्यार इतल्या बरेपण तुमकां जोड दिताना इतल्या बऱ्यांकन तुमकां आमी तयार करताना तुमी मसर आनी हग्यान कोणें सांगिल्लें म्हण सांगून तुमी म्हजेर उपरोटल्यार हांव गरोवता आवट दुसरो दीस तुका म्हजे सांगात रावंक आसचें ना समजालें तुमकां देखून आमी खंय आसाचे थंयच आसाचे आमकां खंय सर आसूंक आसा थंयच आसाचे ना तूं पाला निकळ तुज्या जाग्यार हांव आसा आज तर म्हजें कारभार म्हळ्यार देवोग रावताय खंडीत रावान देखून देवासो जागो सुको आनी भाव भयणी न्हू मेल्यार तुका खातन चिरन काडल्यार दुसऱ्याक दिनाका एकलो भाव म्हाका मेळूंक आयलो आयले वर ताजेर व्हडलें आनवार आयलें पयलेंच कश्ट आला तो परगांवांत काम करनासलो आनी काम करनासलो प्रामाणीकपणान विश्वासपणान काम करून तो आसलो कोणाचें लुटूंक ना या कोणाकय खंयच्याय रितीन अन्याय करूंक ना पूण ताणें प्रामाणीकपणान विश्वासपणान काम केल्या रे ताच्या संगाते आसल्यांनी सगळ्यांनी केल्या रे पूण ताच्या दनयान कितें केलें सगळ्यां कडेन काम करयलें कोणाक सांगनासतना पय सुमार काळटा सुमार तेमतावन आयवाज काडलो अकाउंटान काण विंगड दवरून केदाळाक कळलें की म्हजे बिजनेस आनी बरें जायना आनी रावल्यार आमी सगळें इकून आसलें पुराय हांगा काम करतालें आनी तिजें म्हूण कळ्ळें की ताणें ताजे पयलेंच पुरो प्लॅन करनासलो दुडू काण घेवन तो थंय तो गायब जालो परारी जालो जाल्या उपरांत कितें करतलो ऑफिसांत आसल्यार कोणाक काम ना काम केल्यार सांबाळ दितलो ना कित्याक धनी सगळ्यांक आनी येवन धांवला आनी हो भाव आतां थंय रावल्यार मागीर ताका पुडार ना म्हणून ताजी विजा कॅन्सल करून गांवांत आयलो आनी गांवांत आयिल्ल्या वेळार तो केदाळ्यांक सोनवार मागण्याक येता आनी ताजी सगळीं कुटांब मागण्याक येता खळनासतना देवाचे वता ती बिगजेचेर सकाळी सांजेर आयकतात ताका ह्या
सोरा म्हणल्या बरी या गुंडांनी ताका बेस्टावन ताका किडनॅप करून ताका जिशी मारूंक पळयले. पण हांवें ताका एकच सांगले, बाबा तूं सतेवन, तूं स्वता खातीर जियेलाय, भिये नाका. आनी ताका आयल्यावर चड दीस जावन दोन तीन हप्त्या पयल्यान पेपरार आयलां तें. पण तक्षण कबार मेळ्ळी, लोक वट्टो जालो आनी तक्षण कबार मेळ्ळी आनी बऱ्या मनाच्या मनशांनी पोलिसांक कळयले. पोलिसांनी येवन हाका किडनॅप करून वरच्या पयलें, कोण हाका किडनॅप करूंक आयले, तांकां धरले आनी कुडयले. कित्याक गो भाऊ, ताणें म्हळें, फादर हांवें कोणाक वायट करूं ना, कोणाचें हांवें लुटूंक ना, एक पयशाक हांवें कोणाक अन्याय करूं ना. देखून ताणें म्हाका वेल्यारी जशी मारल्यारी, हांव म्हज्या देवा मुखार करिनातलें, हांव केलां म्हणना ना, घट्ट रावलो. पोलिसांक ताणें सांगलें आनी येस आई ताजें आयकून अशें कित्याक उलयताय. हांव उलयतां कित्याक म्हळ्यार म्हाका म्हज्या देवाच्या भरोसो आसा, हांवें कोणाक वायट करून, हांव देखून धैर्यान उलयता म्हणालो. मागीर निमाणे पोलिसांनी ताका म्हळें, नाका नाका तूं तांचेर केस करनाका, राज्यार कार्ड वचून दित, तुका कांय जायनातले बी आमी पळयता म्हणाले. पोलिसांनी मागीर राज्यार विनंती केली, नाका नाका, कित्याक पयलो जागो तुका देवाक दिताना तुजेर कितलीं अनवारां येवन दित, तुजे कितले कश्ट येवन दित, कोण तुज्या पक्षान झुजता. काल मागणी हाका येयली एकली आवय टिचर, ती एकलीच दूत तिका, आनी तिणें सगळें आमकां उबें रावन म्हळें, तिच्या दुयेक त्या पालाने इस्कॉलांत आसतना तिजे दू बरें शिक्षण बरें म्हणून नोट्स कान पिंदून उडयताले आनी ताका बरोवंक सोडिनातले, ताजे नोट्स पाड करताले आनी रडून रडून आसली. आनी म्हज्या सोशे आयल्या वेळार ती दुबावताली, ना म्हजे चेडून जाय जाय म्हणून कांय नोट्स पिंदून उडयता कोण ना फादर म्हणून, पूण करतली दुसरी, हांकां बरें मार्क्स मेळटा शिक्षण हुशार म्हणून. आनी काल तिका आयिल्ल्या उपरांत मागण्याक आयल्या उपरांत देवान उगडापे केलें, ना तुजी दूत अशें करिना, तूं तूं एकलीच दू ते मागण्यांत आसा, ते देवाचे उतार आयकता, जायते पटी रेतिरेक आयला, देखून तूं इस्कॉल बदली. त्या वयन टिचरीन त्या भुरग्याक बऱ्या इस्कॉलांतले अनेक इस्कॉलाक गेले. अनेक इस्कॉलाक गेल्ल्या उपरांत ह्या भुरग्या थंय कांयच कांय नोट्स पिनसो या नोट्स काले पाठ करसो आनी कांय ना. आज तेंचो भुरगीं आनीक बऱ्यान शिकता, बऱ्यांतले बरे मार्क्स काडटा आनी ताजे कोण कोणाक मसोर आसलो ताजे वयर ती सगळीं दुसऱ्या इस्कॉलान मसोरान बसल्यान. आयक इज्रायला, देवाचे तुका पाती येनी ना, तुज्या एका खऱ्या निजा देवाक तूं वळखनाय. ह्या देवाचो जागो तुज्या शिकपाक, देवाचो जागो तुज्या अंक्याक, म्हळ्यार म्हाका मार्क्स जाय, म्हाका मार्क्स जाय, म्हाका देव नाका, कांय प्रेजना पडना तुजे अंके. कितले दाखले जाय तुमकां, कितले जाण आवय बापाय येतात, म्हज्या पुताचें इंजिनियरींग जालां फादर, फस्ट क्लास पास जाल्लो फादर, डिस्टिंक्शन पास जाल्लो फादर, म्हज्या दुयेक गोल्ड मॅडल मेळ्ळें फादर, आनीक काम ना फादर. परिक्षे वेळार देवाची तुका ओळख ना तल्ली, शिकताना तुज्या हंकारान शिकलोय म्हाका बुद्वन काय आसा म्हणून, आतां कामी तुज्या बुद्वन कांय सोदू, कित्याक देवा सादर मागताय. मेळना मेळना, देखून देवा तुवें देवा तांव तुवें जावन माय आपणायलाय, तेत जावन माय मुखांतर देव तुका चलयता बरेंतल्या बरें, का आमी तुका राखून दवरता, तयार करून दवरता. देखून हांगा आसल्या भुरग्यां न्हू, आज परत तुमच्या खातीर आमी प्रत्येक तरेन मागोवंक येतना पयल्ले समजून घ्या, मत वरा खंय तावन येता म्हाका आदार, खंय तावन येता आमचो आदार, शिकपाक मात्र न्ही हरी एकाक. काल सायप्रस तावन एका भयणीन म्हाका फोन केलो, फादर तुमकां ते आदले पटी सांगूंक विसरालीं फादर, तुमी तुमचे ते देवाचे उतार आयकून वय फादर निजाय की हांव दुबय काम करता न्ही, देवाचे उतार आयकून हांवें दांतलो एक वांटो देवाक दिल्लो फादर, पयल्ल्यान दिलो फादर, आनी दिवन दुसऱ्या म्हयन्यांत तुमी म्हजो सांबाळ सोडिल्लो फादर, जाल्यार हांवें तुमकां सांगूंक ना फादर. आतां पोर सायप्रस धांवन येता आनी आदल्या म्हयन्यांत ताजो दांतलो एक वांटो फोन कर कसो धाडचो आनी पुराय धाडल्या उपरांत, आनी काल म्हाका परतून सांजेर फोन कर म्हणटा, फादर आदल्या म्हयन्यांतच हांवें तुमकां देवाचो धांवतलो एक वांटो तुमच्या कामांत धाडिल्लो, ह्या म्हयन्यांत म्हज्या धन्यांनी म्हजो सांबाळ चड आयला फादर. सगळ्या काळजान मनान सक्तन म्हणटाना हरयेका रितीन तुज्या वेळांत, तुज्या बळांत, तुज्या पयशांत, तुज्या उत्पत्तींत, तुज्या कामांत हरयेकांत धांवतलो एक वांटो देवासो, देवाचें देवाक दिया म्हणली शिकोन आसा. तिसरो उपादेस गुंडायेन तातूंत देड वरांची शिकोन आसा, देवाचें देवाक दिया कांय उणें जायना. आमी कितलो वेळ देवाक दिता म्हाका पुरो आसा म्हणली बोगणा, हें पुरें काम कर न्ही, उरल्या कामाक म्हाका जायतो वेळ आसा. दुसरीं पुराय कामां जातात, आमची बायलीं कामां जातात, गाड्यांची कामां जातात, बायल वसोंची कामां जातात, कितें हाडचें काम जाता, कितें व्हरचें काम जाता, सगळीं कामां जातात, वेळार जातात. म्हाका वेळ उणो म्हूण बघना,
दिगंस बाम बहन देवा उतार क्या देवा जागो देवा आग दिया जर संसारांत जीवन आसताना वटपणांत ग्रेस्कायेंत जानवरी कुशीकरण जियेता कितें जाता म्हणले रोमागरां बरयल्ल्या पत्रांत वाचता अवस्वर एक ओळ 18 तावन 28 पर्यंत रोमन्स चॅप्टर 1 एंड वर्स 18-28 जी दुनायका जर तर हांव आनी तूं खऱ्या निजा देवाक सरस्पराक आमी ओळखाना ताका दिवचो मान स्थान ताका दिवचो वेळ बोळ काळ आमी हेराक दिता कितें जाता ऐका ऐका रोमागरां बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर एक आनी ओळ 18-28 पूण आपल्या कोट्यापणा वरवीं सत परगट जायनातलेल्या बरी आडवरतल्या देवबिरांत नातलेल्या मनशाच्या सर खोटेपणाचेर देवाचो क्रोध सर्गींत हांव देंवन आयलो आयकलें गे देवाचो क्रोध सर्गींत हांव देंवन आयलो देखून देवाक आमी पयलो सान मान दिनासतना आमचेच सिकन रावता आमचीच कामां आमचीच कुशालाय आमच्यो सुपाट्यो आमच्यांच वटपण देवाचो क्रोध देंवन येता म्हणटा देवाचे उतर मुखार आतां दिसून येता कित्याक देवा विशयान मनशांनी समजून घेवंक कितें साध्य आसा पळयान गे देवा विशयान तुवें आनी हांवें सगळें समजून घेवया हांव सांगता न्ही गे आज गी काल म्हजो पळय सैऱ्यां पैकी एकलो भाव आयलो आनी तो म्हणालो अशें देवाचे उतार रे सगळ्यांक दिल्यार कोणाक समजना काल आमी सकाळीं उठोवन गेल्या सांगता भायर आनी त्या जाला ताणें म्हाका MP3 हाडली एक देवाच्या उतरा विशयान एका भावान सोडोवन सांगचें आनी तो भाऊस म्हणालो अशें देवाचे उतार दिल्यार आनी तुजे परी देवाचे उतार अशें दिल्यार कोणाक देवाची वळख मेळना देवा विशयान जाणा जावं कांय कश्ट ना भाव भयणीन थंय तणवास दुसरी वळ कित्याक देवा विशयान मनशांनी समजून घेवंक कितें साध्य आसा ते सगळे तांच्या दोळ्यांक तुज्या आनी म्हज्या आमच्या दोळ्यांक स्वस्थ दिसता आनी ते देवानच तांकां स्पश्ट कळ्ळें सूर्य कोणें रचला स्पश्ट दिसता तुका चंद्र कोणें रचला नखत्र कोणें रचल्यांत सबार दिसा पयलें हांव एक खंयच्याक एका चॅनलाचेर एका हिंदू भावाचें भाशण आयकतालो म्हळ्यार हिंदू धर्मांतल्या एका भावान तांच्या मुखेल्यान आत्मीक वडिलान तो उलयतना पळय कितें सांगता पळय आयकलें हांवें त्या स्वामीजीन सांगलीं उतरां हें सुतार ताणें बायबलांतलें म्हण सांगू ना पूण हें सुतार देव एकलोच देखूनच आमी सगळ्यांनी सेवचें वारें एकच देव एकलोच देखून आमी पियोवचें उदक एकच देव एकलोच देखून एकाच धर्नेर आमी वस्ती करता देव एकलोच देखून देवान रचलेल्या त्या फुलांक फळांक मार्केटींत रांदू एक आमी सगळीं वचून घेता आनी खाता दोळ्यांक स्पश्ट आज पळय आमी मुर्त्या रुपार इमाच्या रुपार बोम्म्या रुपार केला तो देव खरो देव न्ही तो मनशांनी केल्लो देव आनी कित्याक केला म्हणून हांवें तुमकां उक्त्यान सांगलां धैर्यान सांगलां पयशे कमावंक ताका तें बसयलो हांगा व्हडली एक पेट दवरली तांदू घाला आडा आज सगळ्यांक तेंचो जाता भाव भयणी न्हू पूण देवा आतां आशिर्वाद जोडल्या वेळार मेळिल्लो आशिर्वाद आपलेच कितें म्हणटा ते कोणी भितर दवरिना रासकन पुंजकन दवरिना त्या पसून वाळटा कित्याक देवा आतां आयिल्लीं आशिर्वाद आहा आमी पुंजोन दवरूंक जायना ती आमी जोडटना ती हेरां सगळें वांटून घेवंक आमकां वांटो उक्त्यो जातात देव आमकां संदर्भ हाडून दिता आतां देवा आतां म्हाका मेळिल्लें इतलें आसा हांवें खंयचेंय पुंजोवंक ना तें आसा येता आनी वाळटा येता वाळटा खंयचेंय जावं दिता जावं दी जनवाय जावं दी समजोनी जावं दी पत्म्याचें बळ जावं दी कृपा जावं दी मोग जावं दी दया माया जावं दी कितें या तुमी चिंतला बरोबर जावं दी संवसारी रितीन आयलें आमी कांय पुंजोवंक वचना आयल्या बरीत वळोवन अंत आसता देखून ताणें तुमकां तें सुरू केलां प्रोग्राम जिविताची जर सगळें स्पश्ट आसा तुज्या म्हज्या आमच्या दोळ्यां मुखार स्पश्ट आसा
देखून हांव इतल्या सुलाव्यान म्हळ्यार बरी तुमच्या मुखार उबें रावन देवाचे उतार तुमकां सलीसायन म्हळ्यार कांय सुकस नासतना स्पश्ट तरान कित्याक आमच्या दोळ्यां मुखार देवाची विचित्रां विजमिता. साम 46 वर्स 8 एंड 9 कितें म्हणटा म्हणजे किर्तन 40:7-8 वळ आयका. साम 46 वर्स 7 एंड 8 कितें म्हणटा. येया सर्वेश्वराची येया येया हांगा बसल्यात तुमी येया आयकूंक येया देवाचे उतर आयका येया सर्वेश्वराची सरस्पराची कृत्यां पळया कृत्यां कृत्यां पळया तुमच्या दोळ्यां मुखार आसात सरस्पराची कृत्यां पळया तें पळोवन तुमी जाणा जाया देवा हो निवर्त कोणी ना म्हजे संवसारी शिकप कांयच न्ही हो प्रोफेसर कांयच न्ही ही कॉलेज कांयच न्ही थोड्यांनी व्हडली बाडाय कोचूंची आसा हांव खंयच्या ह्या कॉलेजींत हांव त्या कॉलेजींत हांव सांगता संवसारांतले खंयची कॉलेज खंयचो संस्था देवा मुखार कांयच न्ही आज हांव गोंय रेती दिताना कोण थंय देवाचे उतार अत्रेगान आयकूंक येतात व्हडले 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 मनीस कलेक्टर मिनिस्टर आनी जायते व्हडल्या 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 संस्थांनी काम करचे आनी थंय येवन ते जाणा जातात हे जिवीत दिवचे उतार आमकां खंयच्या संस्थान मेळना हे जिवीत दिवचे उतार खंयच्या कॉलेजीन मेळना हे जिवीत दिवचे उतार खंयच्या व्हडल्या व्हडल्या प्रोफेसरांच्या तोंडान तोंड आयकूंक मेळना स्पश्ट दोळ्या मुखार आसा देखून मुखार आयका हे या सरस्पती कृत्या पळया प्रत्वेर ताणें केल्यांत प्रत्वेर ताणें केल्यांत विजमिता प्रत्वेर शेकांशेक प्रत्वेर शेकांशेक आज मात्र न्ही हर एक दिसा हर एक घडी आज फाल्यां काल पोर हाज्या पयलीं केलां आनी मुखारी प्रत्वेर शेकांशेक तो झुजा सोंपयता तो झुजा सोंपयता दोणू तो दोणू कोणाचो अहंकार आसल्यार तो मोडटा भाल्यांचे कुडके करता आनी कोणाचे कितले भाले आसल्यार कुडके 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 करून उडयता दाल उज्यांत घालून आनी कोणाची केदी व्हडली दाल आसल्यार ती उज्यांत घालून लासता देवाचे की उतार कान घेवन पळया भाव म्हणून मुखार शांत रावा देखून तुमी शांत रावा देवाचे दुकान म्हाका आमकां वळख आसा शांत रावा हांव देव म्हणून वळखून घेया आदल्या हप्त्यान तस एका भयणीन सांगलें फादर कितलेय कश्ट आयले कांय आयलें म्हाका कांय हें जायना फादर कित्याक म्हजो देव म्हजे सवय आसा म्हाका कांय करूंक जायना ताका करूंक जाता देखून म्हजो भरवसो ताजेर म्हजे पातयेन ताजेर शांत आसा कालूबुलू जायना आमी कित्याक कर्या आनी जा एका देवाक आनी सांगला रसनार तो पसनार तो जीवदातार तो सांबाळणार तो भुजोनदार तो काकुलदार तो पदवेदार तो नित्यदार तो आदार तो मुखार मुखार रोमा घरा पडल्या पत्रांत मुखार आयका ताजो क्रोध देवान आयिल्लो आमच्या दोळ्यांक दिसता मात्र न्ही देवाची ओळख आमकां आमच्या दोळ्यां मुखार पृथ्वी आमी दोळ्यांनी पळयल्यार आमकां कळटा आनी थंय जावन मुखार संसार रचलेल्यान लागताय देवाचे अदृश्य गूण म्हणजे शासनीक पदवी आनी देवपण ताणें रचल्या वस्तूंनी मनशाच्या गिन्यानाच्या दोळ्यांक दिश्टी पडटात पळयान गी ताजे देवपण ताणें रचलेल्या रचनेंत दिश्टी पडटा मनशांच्या दोळ्यांक देवा आनी वर्त कोणूच ना भाव भयणी किंवा दवडलो जिनियस हांव दितो पूण जीजस इज मायटियर देन जिनियस एंकोर म्हणली एक डिविडी आसा म्हजे कडेन दोग जाण मतार एकल्याचे काही 80-85 वर्सां जावं उपरांत आनी एकल्याचे 80 वर्सां जावं उपरांत आनी तिके 49 वर्सांचे दोग जाण तरणाटे चार जाण मेळून गायतात जीज विशयान तांतू एक कांतार आसा इंग्लिशांत ह्या संवसारांतल्या सक्ते पैकी सर सक्तिवंत बळवंतांक पैकी सर बळवंत ते एक गायन आयकताना निमाने तो गायन कन कन तो गायन करचो भाव ताच्या दोळ्यांतल्यान दुखां येतात आनी सगळ्यो लोक हजार लोक उबो रावता आनी ताळयो पेट्टा जीज विशांत जीज विशांत ताणें एक गायलां ते एक कांतार ह्या संवसारांतल्या सर नितिवंता प्रास सर नितिवंत बळवंता प्रास सर बळवंत सत्यवंता प्रास सर सत्यवंत आनी जाणट्या प्रास सर जाणटो सोबायांतल्या सोबीत मनशा प्रास सर सोबीत तो जावन आसा सर पदवेदार देखून हांवें सांगिल्लें न्ही तुमकां म्हाका हें धैर्य त्या दीस कोणें दिल्लें तशें उलोवंक
हाँ संगला तुमका मका आपोन मुझे तनकी केला वळार हाँ संगला तुमका तुझा वडिला काल जायचे ने जायचे मुझे वडिला काल जायना जातात निमाने मका वडील ना ते म्हणाल असत तुका वडील ना ते असत मुझे वडिलांक वडील ना ते असत मुझे वडिलांचो वडील ताका असत पण निमाने आणि धैर्याने सरले तुझ्या वडिलांच्या वडिलांचो वडील मुझ्या वडिलांच्या वडिलांचो वडील कोण गी म्हणून म्हणल्यार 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 म्हणून म्हाका तीन पटी सरले म्हळ्यार तुका समजोनी ना गे वडिलांच्या वडिलांचो वडील सर पदवेदार देव ताज्या वर्त वडील कोणी ना देखून पहिल्यान ताका कळजा म्हळ्यार आजी सांगता म्हाका भेना फाल्यां म्हाका नीती खातीर ह्या जट्ट्या खातीर संवसारांतल्या खंयच्याय मनशा मुखार उबें रावंक म्हाका भेना म्हाका भेंक आली ताज्या मुखार ताका हांवें सगळ्या मनान जन्मान सगळ्या काळजान मोकन सगळ्या सक्तेन म्हजी सगळी जिनी ताज्या खातीर जिरोवन सगळ्या आत्म्यान म्हजो आत्मविश्वास ताका मात रावला गे म्हणलें हांवें ताका लेख दिवंक तुमकां कोणाक लेख दिवंक ना मुखार आयका देवाचे उतार कितें म्हणटा तशें जाल्ल्यान कसलेन स्नीप दिवंक कसलेन स्नीप तुवें आनी हांवें दिवंक तांकां आस्पद ना आमकां आस्पद ना देखून देवाचो जग हांवें चुकोन ताका दिलो पादर नीप दिवंक आस्पद ना घोवा किना बायले किना म्हाका मारता पादर देखून हांवें देवाचो जग घोवाक दिलो आस्पद ना म्हाका रांदून वाडिना म्हणा पादर देखून देवाचो जग म्हज्या बायलेक दिलो आस्पद ना माव बरं कर शिकणा झाल्यावर म्हाका घरा येऊंक ना म्हणा देखून देवाचो जग म्हणजे मम्मी डॅडीक दिलो आस्पद ना भिनाकात खंयच्यास नीब तुवें आनी हांवें मनीस जाल्यार कोणेच दिवंक देवाचो उतार म्हणटा आस्पद ना कारण नात आनी देवाक ते वळखताले देवाक वळखोन इतले देवाचे उतार आयकोणी देवाक ते वळखातले जाल्यार तो देव म्हण ताका फावो तो मान दिवंक पळ्यान गे रसनार पसनार जिवदातार सांबाळणार सोडवणदार बुजोवणदार काकुलदार सरपदवेदार नितीदार तुका आणि म्हाका सर्वांक तो आधार या देवाक देव म्हणून वळखोंक आम्ही इन्कार केले न्ही गे आनी वा अर्घा दिवंक ताणी ताणें केल्ल्या सर उपकारा खातीर हांव सांगता तुमकां म्हजे सांगता तुमी तयार आसा जाल्यार सकाळ सांज पर्यंत केवळ अर्घा दिवनूच सगळो दीस आमी कडयेत हर एका सांगते उस्वासा खातीर उदका खातीर धरणी खातीर त्या पचव्या पचव्या तना खातीर फुलां खातीर फळां खातीर सुकण्या खातीर हर एका घडये देवान केली सर्वीत मी आमी दोळे हाडले इतली सोबीत फुलां इतले सोबीत वर्णून वर्णून देवाक आमी अर्घां दिवया सगळो दीस आणि त्या देवाक वळखोंक आमी इन्कार केले त्या देवाची स्तुती करूंक आमी इन्कार केले आणि तशें जाल्ल्यान सर्व तांचे चिंतप व्यर्थ झाले पळ्यान गे कोण देवातान पयस येता तुम्ही कितेंय करा कितेंय चिंता कितेंय म्हणा कितलेंय शिका व्यर्थ हांव सांगता न्ही गे तुमकां देवाक वळख काडल्या उपरांत जे कितें हांवें शिकल्लो 33 वर्सां सगळें व्यर्थ कोणाय मुखार हांव सांगूंक तयार आसा व्यर्थ कांयच ना तातूंत इतली वर्सां इतलें कर्स कन इतलो वेळ पाड कन शिकल्लें शिकलें कांयच ना व्यर्थ ते हांगा आसल्यार तुमकां हांव समजोवचें एक दीस समजतलें आतां भुरग्यांक लाखां लाखांनी कर्सून शिकया इंजिनियरींग शिकया मेडिकल शिकया आनी काल व्हडलें व्हडलें शिकया लाखां लाखांनी करचया मागीर तुमकां लात मारतना कळटली तुमचे लाख वगडायले म्हणून देखून सगळ्यांक व्यर्थ म्हणटा देवाचे उतार आनी आनी तांच्यो दाड्यो मोती तुमच्यो दाड्यो मोती तांच्यो दाड्यो मोती अंधकारान भरल्यो अंधकारान भरल्यो आपूणच बुदवंत म्हणून पळ्यान गे सबाळ पिढी देवाचे उतार कर वासिनासतना ऐकनासतना समजनासतना आमी चिंतव म्हजे इंजिनियरींग जालां देखून आपूण बुदवंत म्हजे मेडिकल जालां देखून आपूण बुदवंत हांवें व्हडलें हें केलां आर्किटेक्चर केलां देखून हांव बुदवंत हांव इतलीं वर्सां हेळ्ळां हांव इतलें घडलां हांव इतलें जोडलां देखून हांव बुदवंत तुमचे बुदवंत मोती दाट्यो म्हणटा देवाचे उतार हाज्या पयलें सांगलां बुदवंतांक देव कितें करता म्हणून संवसाराचे बुदवंत काय उलयनाकात भाव भयणीन संवसाराची वडवी काय ग्रेस काय उलयनाकात म्हजो पोत इंजिनियर आनी कळ्ळें कुझ नेर ते कांय उलयनाकात
पण उलयता जाल्यार उलया. म्हजो पोत आज सोम्याक महिमा देता, म्हजो पोत आज सोम्याची वडवी घाता, म्हजो पोत आज सोम्याची सेवा करता. आज देवाची ओळख देऊन सगळ्यांकी देवाच्या सरशी हाडता. जगन मुखार आयका, आपणच बुदवन म्हण, आपणच बुदवन म्हण ते लेखतले. ते निजाय की पिशे जाऊंक पावले, पण पिशे जाऊंक पावले. पळ्या न्ही गे, देखून सर बुदवन काय बरी न्ही, संसाराचे बुदवन काय तुमकां कितें करता, पिशे करता. थोडे शिकोन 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 मागीर आवयक वळखनात, बापायक वळखनात, भावाक वळखनात, भयणीक वळखनात, मागीर काजा जाल्यार बायलेक वळखनात, भुरगीं जाल्यार भुरग्यांक वळखनात. तांणी वळखून जे तांची भूक मात पिशे जाल्यात. आपणच बुदवन म्हण चिंतले, निजाय की पिशे जातात. आणि ताणी अमर देवाची, अमर देवाची महिमा, देवाची महिमा अमर सदां काळ ससल्याच्या ससनाक उणी जायनात. येदोळे उणी जावनात, आजी उणी जावनात, आणि मुखारी उणी जायनात. तुवें दिनातल्या वेळार देवाची महिमा काय उणी जायनात. अमर देवाची महिमा ताणी विनाशी, विनाशी नाश जावन वेच्या, विनाशी यानी सगळे नाश जावन वेच्या, विनाशी मनशांच्या, मनशांच्या सुकण्यांच्या, सुकण्यांच्या मनजातींच्या, मनजातींच्या आणि जीवदाळींच्या, आणि जीवदाळींच्या रुपण्यांनी बदलून घेतली. देवाचो जागो मनशांक देनाकात, मनजातींक देनाकात, सुकण्यांक देनाकात, माश्टल्यांक देनाकात, आणि जीवदाळींक देनाकात, खंयच्या पात्रांक देनाकात, रुखांक देनाकात, फळांक फुलांक देनाकात. आणि जर तर तुवें देवाचो जागो देवान रचलेल्या रचनेक दिलाय, तुका देवाचो आधार ना. देवातानू तुका मेळची शांती ना, समाधान ना, संतोष ना, उल्लास ना, मोग ना, मैपास ना, बोळ ना, भलायकी ना, कृपा ना, आधार ना. कित्याक तुवें देवाचो जागो जावं प्रमाण जातींक दिलाय. मनजातीचो मोणकार मोकरा हांव करिनाका म्हणून, पूण देवाचो मोकरच्या बदला मनजातीचो मोकर आसा नाका. मनजाती म्हजे कडेन ना, ते तुमी येवन पळयतात. फुलां झाडां म्हजे कडेन ना, ते लोक म्हजे सशी येणार, जायत लोक सकाळ ना सांज म्हज्या भोंवतण न्हय. पण सुकोणी म्हजो वेळ लोकांक दिवन हांव बसवना, तांच्या सामकाले मान आपणूक देवाक परगट करून देवाक महिमा दिवंक चड आमी चड वेळ करचित. तशें म्हणटना लोकांक आमी पयस दवरना, लोकांक सांगाता घेवन सृश्टीक रचनेक आमी पयस दवरना, ताकाय सांगातात दवरला. पण देवाचो मोग आमी केल्ल्या वरी आमी करच्या हर एका कामाचेर, आमी मेळच्या सर्वांचेर, आमी मागता कोणा खातीर तांचेर, आमी करचे हर एक आमी लावचे आमी पोसचे सकड देव आशिर्वाद ईत करता. कित्याक आशिर्वादांचो शिवर म्हणले म्हजी व्हीसीडी या व्हीसीडी डिव्हीडी आयका. देवाचो मोग केल्ल्या वेळार तुजेर आशिर्वाद, भुरग्या मळाचेर आशिर्वाद, घराचेर आशिर्वाद, तुवें करच्या कामाचेर आशिर्वाद, तुवें लायल्या सर झडांचेर आशिर्वाद, तुवें पोसल्या सर मनजातींचेर आशिर्वाद, तुवें पिठच्या कितें पिठाचेर आशिर्वाद, तुवें केल्ल्या त्या लाटच्या त्या चपातींचेर आशिर्वाद, तुवें केल्ल्या त्या निस्त्याचेर आशिर्वाद सुखान आसताना. पूण आमार देवाची महिमा तांणी कितें केली मुखार, आमार देवाची महिमा तांणी धनवास ताणी अमर देवाची, अमर देवाची महिमा ताणी विनाशी मनशा, विनाशी म्हणजे नाश जावन वेच्या मनशांच्या, सुकण्यांच्या नाश जावन वेच्या, सुकण्यांच्या मनजातींच्या नाश जावन वेच्या, मनजातींच्या आणि जीवदाळींच्या नाश जावन वेच्या, जीवदाळींच्या रुपण्यांनी बदलून घेतली, रुपण्यांनी बदलून घेतली. देखून या त्यांच्या पिशेपणा, या त्यांच्या पिशेपणाक, हे पिशेपण देवाक वळखनासतना तुवें पळय हातूंत चू आसचें या उरचें पिशेपण, संवसारांत संवसाराक लाब दोन जिवचें पिशेपण, ह्या काळी तुका जाय जाल्यार कांनी अंत तुवें भोंवचें पिशेपण, ह्या तुका जाय जाल्यार मात्र काम करचें पिशेपण, तुका जाय जाल्यार मात्र शिकोन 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 तुजो मांडो येतो व्हडलो करून घेवचो पिशेपण देवाक सोडून सांडून. ह्या तांच्या पिशेपणाक लागून तांच्या काळजाच्या बुरशा, तांच्या काळजान बुरशा वंदवण्यांनी आदीन देवान तांकां सोड सोडले, तांच्या वंदवण्यांक सोडले, वडण्यांक सोडले, तळ्यांक वस नासन वस मोर सोड सोडटा, तसल्यांची देव कबार घेना, सोड सोडटा वस बुरशा वंदवण्यांक, वडण्यांक, नालिसायक, पातकाक, खोटेपणाक आनी काळोखाच्या जाग्यांक सोड, तांकां सोडटा, तांकां सोडलां गेला ते. देखून तो
काल कोण म्हाका मेळूंक आयल्या वेळार सांगलें सगळीं बचाव जायना भियेनाकात. म्हाका पोर मेळूंक आयल्या वेळार सांगलें हांवें तुजो आत्मो बचाव कन घे, तुजो आत्मो तूं बचाव कन घे. सकट बचाव जायना म्हणून पवित्र पुस्तकांत तुजो पूत गेल्यार जावं पुरो ताका वसोंक सोडलां वसोंक दी. पूण तुका बचावची वाट देवान दाखयल्या चल बचाव जा. आनी सारलें तूं जो पूत जावं पुरो तुका तुजो पूत जाला की येताना हाडला येताना व्हरताय ताच्या वनीन पयलें ताणें रचलां ताका गोत्त आसा ताका वळखाना ताका लागीं सरना ताका मानून घेना तर ताका कशें बगाचें. तुजो पूत तुका वळखनातल्या वेळार तुका बघता म्हजो पूत तूं म्हाका वळखना म्हाका आंडी ना म्हाका डॅडी ना म्हणून त्या जाल्यार तुका बघता तर ताका कशें बगाचें. पयलो स्थान मान सगळ्या काळजान मनान सक्तन आत्म्यान आमार देवाची महिमा विनाशी मनशांक ह्या सुकण्याक जीवदाळ्यांक माश्टलेक देवान रचल्या खंयच्याच रचनेक दिनाक मुखार ह्या तांच्या पिशेपणाक ह्या तांच्या पिशेपणाक लागून तांच्या काळजाच्या बुरशा वंदवण्या तांच्या काळजांच्या बुरशा वंदवण्याक वडण्याक देवान तांकां सोण सोडलें देव सोण सोडटा. आनी अशें एकामेकांक मान उगडोवंक देखून तसलें कितें करतात मान उगडोवची कृत्यां कर्ण्यो कर्ण तेजी येतात. आनी मान उगडोवंक कारांक जातात तसल्यो कर्ण्यो ते आदारूंक पावले. देवा विशयांतली सत तांणी फट म्हणून काडली. देवा विशयांतले सत हे पाती येना हे म्हाका नाका म्हणून चिंतले कितें करतात देवा विशयांतले हे सत ती फट म्हणून चिंतात. आनी रसनारा बदला रसनारा बदलाक तांणी रसनेक आदारून करून कोणाचे आराधन केले रसनेचे आराधन केले. तर भाव भयणीनो दहा उपादेस के सेटीन तुम्ही ऐकला हो सगळ्यो उपादेस हांवें तुमकां एका बऱ्या कंतारा रुपार तुमकां हांवें तुमच्या मुखार दवरला. दहा उपादेस म्हळ्यार के सेटींत पयलो उपादेश जी शिकोवण हांवें तुमकां दिली येदोळ पर्यंत ती सगळी कंतारा रुपार तुमकां समजोवच्या रितीन हांवें ती कंतार घडण दिल्या. जना जा मनशा देवा तुज्या स्वर्गाणी संसारास तो राजा ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुका ताचे भाय दुसऱ्या देवाक तूं सोदी नाका. जना जा मनशा देवा तुज्या स्वर्गाणी संसारास तो राजा ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुका ताचे भाय दुसऱ्या देवाक तूं सोदी नाका. उपादेस वताजो पयलो आनी वरतो पालतेल्यांक तो करता भागी आनी खालतो संततेच्या संततेक राखोन व्हरता शाबीत मोगान बरोवन काकूत करून दिता तुका जिवीत. जना जा मनशा देवाक तुज्या स्वर्गानी संसारास तो राजा ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुका ताचे भाय दुसऱ्या देवाक तूं सोदी नाका. रसनारा कोणी सांडून रसनांची पुजा करेत पडतलो तांचेर शिराप तिसरे पिळगे पोर्या बापायच्या त्या पातकांक शिक्षा लाभता भुरग्यांक केदेस तांकां लाभाशी ना शांती या संसारान. जना जा मनशा देवाक तुज्या स्वर्गानी संसारास तो राजा ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुका ताचे भायर दुसऱ्या देवाक तूं सोदी नाका. आयका ती शिकोवन आयका ना जाल्यार जना जा देवाक तुज्या म्हणली ती शिकोवन आयका. ह्या धा उपादेशांतले धा कांतार आयकून तरी समजून घेया. आयले वर्स परच्या परस आमच्या बाबा सचिन तेंडुलकरान ताच्यो 100 सेंचुऱ्यो ताणें मारन रेकॉर्ड केलो सगळ्या संवसारांत.
परतून ताजे रेकॉर्ड मोडून कोणा वरी जाऊचे ना आणि करून की जाऊचे आणि थंय ते टीव्हीचेर दाखयले पुजा करची ताजी फोटो दवर पुजा करची पूण हांव दुसऱ्याच्या उदैवानीचेर ताणे व्हडले आर्टिकल बरयला नानू देवरू अल्ला सगळो लोक ताका सचिन क्रिकेट देवरू क्रिकेट देवरू म्हणटाना हा गॉड ऑफ क्रिकेट गॉड ऑफ क्रिकेट म्हणटाना वो आमचो भाव म्हणटा हांव देव न्ही हांव तुमचे बरी मनीस देखून असो तो भाव हर एक फावटी ताणें हे रेकॉर्ड केल्या वेळार सेंच्युरी मारल्या वेळार दुसरे येतात हात वयर घाल न्हू आनी कितें कर न्हू हा व्हडले व्हडले अर्धे दाखयतात पूण तो भाव कितें करता जाणान गे तुमी ताजे चेपे म्हणजे हॅल्मेट काडटा हातांत धन दोनी हॅल्मेट आणि बॅट उखलून तो थोडो वेळ वयर देवाक अर्घां दिता ताजे नवशिका हांगा आसलें कोणें ताणें केल्लो रेकॉर्ड केलाय सगळ्या संवसारात ताणें जोडिल्लें नांव हांगा आसलें तुवें हांवें जोडलें आमी व्हडलें गत्त उलयता म्हाका 199 मेळ्ळें म्हणून हांव व्हडलें गत्त उलयता म्हजे करोडांचे बिजनेस आसा म्हणून आमी व्हडलें गत्त उलयता हांव व्हडलो बॉडी बिल्डर जाला पैलवान जाला म्हणून त्या भावान कलचेपणान सादेपणान केल्लें सादान हांगा आसलें कोणें म्हणून केलें तुवें हांवें आमी तसलो मनीस सगळ्या संवसारार नंबर वन लेजंड म्हणटा आमी देव आमकार देवाक होगळचिता देवाक अर्घां दिता खंय जाल्यार सुकोणी ताणें सांगलें म्हज ताच्या गुरूक ताणें सांगलें हांवें आयकोण म्हज्या गुरून म्हाका तयार केल्लो तो दिता मान महिमा वडवीक देवाक देखून आमी मिसावळ म्हणटा राजवटकी तुजी महिमा तुजी पदवी तुजी अधिकार तुजो आता आनी सदां आता आनी सदां देखून सुकोनी भाव भयणीन देवाचो मोकसो म्हळ्यार पयलो स्थान मान तुज्या मनान काळजान कोणी दात्म्यात देवाक हांव चिंतता हांव उलो मारता म्हाका आदार सोदता देवाचो हांव वाकांता वंदिता हर्षिता नांवाडता देवाक हांव वळखता हांव संतोष भोंवता ही जनवाय देवा विशयान म्हाका जनवाय लाभल्या म्हणून हांव संतोष भोंवता हांव जियेता आज देवाच्या महिमे खातीर माना खातीर राजा खातीर म्हणून साबार चिंता तर ताका तें काम करूंक देवान विसला म्हणून हांव चिंतना तशें हर एक प्लॅनी तें करूंक आसा खंयचेंय काम तुमी करा संवसारांत ताज्या वनी वर्तें तुवें आनी हांवें हर एकल्यांनी ल्हानांनी व्हडांनी साद्यांनी नेण्ट्यांनी जाणट्यांनी सगळ्यांनी करूंक आसचें पयलें काम सगळ्या तुज्या मनान म्हळ्यारच जाणा जा समजून येन सत स्विकार करून सगळ्या तुज्या काळजान तुज्या काळजान पयलो जागो तुज्या सर्गींच्या बापाक रसनाराक दिवन सगळ्या तुज्या कुडीन कुडीच्या विश्वांनी देवान दिल्या देण्या मुखान ताजी सेवा करूंक स्तुती करूंक ताका परगट करूंक आनी सगळ्या तुज्या आत्म्यान ताका पयलो विश्वास राव देवाक म्हज्या देवाक सणून हांव पयस सरना खंय गेल्यार म्हजो देव म्हजे सवें आसा म्हणलें मतीन दवर देखून भावां भयणीन आतां हांवें म्हाका उडास आसा सबार वर्सां पयलें ती दिल्ली रे तर जायत्या वर्सां उपरांत ती भयण मतारी माय कदाळ म्हणटा पयल्लो उपादीस म्हाका पयल्ले पटी समजाल्लो सगळ्या मौनान म्हळ्यार सताची जनवाय म्हाका आसा जय देवाची वळख म्हाका आसा जय देवाक खरेंच जाणां जावन सत जाणां जावन मतींत देवी उजवाडांत हांवें ताका स्विकार करूं जय मात्र हे सगळ्या काळजान म्हळ्यार पयलो स्थान मान म्हज्या काळजांत म्हज्या खऱ्या निजा देवाक दिवन आनी त्या मोगा वरवीं तो मोग हेरांक दाखय जय मात सगळ्या म्हज्या सत्तेन म्हणल्या वेळार वय सगळें म्हजे जिवीत देवाच्या महिम्या खातीर माना खातीर हांवें कसचे सगळ्या म्हज्या आत्म्यान म्हळ्यार हांवें देवाक पयलो विश्वास रावा जय हे म्हाका पयले पटी कळ्ळें म्हणून त्या मायन त्या रेतेरेंत देवाची उतर आयकल्या उपरांत आजी की ती जायत्यांक सांगता पयलो उपादेश कितें कसो म्हणलो जाणा जायचे जाल्यार वचून एक पटी ताजी शिकोवण आयका म्हणून ती आतांय जायत्यांक धाडटा कितें उणें जावचें ना तुका आनी म्हाका आमकां कांयच उणें जावचें ना देखूनच हांवें जायत्या पटी सांगलां तुमचे वरी असाध्य ताचे वरी साध्य काम सोदता तें मेळना ताचे वरवीं साद्य बोला की अंगागी थंय म्हणून सोदतात मेळना ताचे वरवीं मात्र साद्य शांती समाधाना खातीर सोदतात मेळना ताचे वरवीं मात्र साद्य खंय बरो जागो आसा की सोदतात सोदून सोदून कांय मेळना ताचे वरवीं मात्र साद्य जन वाय सोदतात जायतलो ताचे थंय मात्र साद्य तालंतात देनी सोदतात संवसारांत कॉम्पिटिशन ताचे थंय मात्र साद्य
चतुराई सत्ता ताजे दे मात्र साध लेकिन आज भावना नहीं भाई नहीं वो उपाध्यक्ष तुम चबकर में दौर लो पहलो आनी निमानो निमानो की देख मने कि तें के लारी सगलें कर नहीं करी नांज वाले अरे आम का ससन चें जीवित ना अने देवा चमाइ में भगीदार जाऊँ आम का साथ देना ते कुन पहले आमी करी आम मोग देवा सो सगले मन अनकाल जन सकते ना ने अत्म्यान अंते दार देवा सो मोग आम चें बोरो नम तता ना तो हैरंग तो मेलता पाउता अने पहला सो मुकुर आम का वे साथ दे जता मात्र ने देवा रस ले ला रस ने सवे देवा वाक करनु को देवा कर्षों को ना वाडों को देवा स्तुति करूं के आम का साथ दे जता ये सतम मन उनके विया अन सदन से पहलो जागो आम चकाल जन मन कुनी अत्म्यात हवा सदन काल तुम चना समझाते देवा देव ताजा आश्रयांत ताजा आदारांत ताजा कृपेंत ताजा मोगांत जीवों का मी मुकार सरिया आमेन जाना जामुनचा देवा तुजा सर्गानी संसार सो तो राजा ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुका ताचे बाय दुसरा देवा तो सुधी नाका जाना जामुनचा संसार सतो राजा ताचे शिवाय दुसरो ना